सैनी हे झाले का नाही इमिजिएटली हे झाले काय ना किती जाणार उभी राहिली म्हणतो पडला इव्हन आमचं ते वयान देखून करून आणि आम मोठी देखून बाहेर घेऊन ओके त्यावेळी नाही घेऊ पाहिजे काम करूया कसे कसे राहतो ऐसे मिनट नो हाँ मैंने भी नहीं किया कॉन्टेक्ट पत्रे बाळा गुल्ला मरतो सेफ्टी दोन कोटी तुझ्या पाच पटम सर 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 इम्पॉर्टंट इम्पॉर्टंट किती जाणार हे टायर बाहेर सोकले गेले म्हणजे थिंगरेल वस्तू उभी झालो बंद मारो पण हांव कितें म्हणटा हें देखून आमी मागे जोऱ्या सुसेगाद आमी लायता बारीक आहे हें इम्पॉर्टंट हय कोणाचं घे पहिले त्याची घे ना दाजीबाब आयज पर्सनली तुमी हांगा खाऱ्यावाडा जेटीचेर आयल्या आनी इन्स्पेक्शन हांगा केल्या जॉयंट WRD बरोबर कितें तुमकां दिश्टी पडून आयल्या आनी कितें तुमच्या मनान म्हणजे प्लॅन आसा काय म्हणटा नाही आमी फाटीं हांगा आयिल्ले केन्ना जेटीची इशू आमी पळयल्लो आनी ती वायट कंडिशनान आसा हें आमकांय खबर आशिल्ली आनी ताच्या खातीर आमी एसेंब्लीनूय उलयल्या आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराकूय सांगिल्लें आमी ऑनरेबल CMाकूय सांगिल्लें सगळ्यांनी येवन पळोवनूय गेल्या आनी ह्या टायमाक फक्त ते बिफोर सिजन स्टार्ट जावचे पयलीं आमी रिपेर करपाक मातशें डिले जालो इतल्याच खातीर की इलेक्शन्स आयले कोड आशिल्लो तातूंत भितर सगळें जायना जालें सो आतां ते अरावंड 60-65 लॅक्स पास जाल्ले आसा आनी लास्ट टायम 40 जाल्ले आतां 65 लॅक्स तांकां पळय प्रायोरिटी आसा आमचे बरोबर आज दुसरे फिलीप आदलो मंत्री आनी तांचे प्रेजिडेंटूय आसा सो तांच्या हाज्या प्रमाणे ही पयली स्ट्रेच तांणी आमकां करून दिलो जाल्यार तांचे फिशींग एक्टिविटीक कांय प्रॉब्लेम जावचो ना सो तो स्ट्रेच पयलो आमी तांकां इमिडिएटली फालच्यान काम स्टार्ट करपाक लायलां आनी जाता तितले बेगीन करतले दाजीबाब तुम्ही आता सांगले की पहिली एक बारीक स्ट्रेच तुम्ही हे करता म्हणून ताजे मागीर कितें प्लॅन आसा सद्याक तांचे एक बारीक स्ट्रेच जो न्ही जे आतां प्लेट्स स्टील प्लेट्स
सामक्यो करोड जाल्या म्हणजे आज सॉल्ट वॉटराचे लागीं आशिल्ल्या कारणान आमचे बेगीन फास्ट वता सो त्यो पयल्यो रिप्लेस करपाक आमी पयल्यो घेता जाणे करून जेन्ना सिजन स्टार्ट जातलो तेन्ना नुस्तेकारांक पयलीं इमिडिएटली ताजो त्रास जावपा ना आनी बाकीच्यो ज्यो गोश्टी आसा रिपेर करपाच्यो त्यो आमी सायमल्टेनियसली येते जातकूच ह्योय बी घेता एक फ्लोटींग जेट्टी खातीर DPRूय फ्लोट जाल्लो आसा आनी तोय रिपोर्ट रेडी जाल्लो आसा आनी म्हाका दिसता फुडल्या काळा भितर हांव एक्झॅक्ट डेट सांगूंक तुका शकना पूण तोय बी फ्लोटींग जेट्टी आनी जी परमनंट जेट्टी आमी मागता ती आमी हाजे कडेन उलयत आसा ऑनरेबल CMान सांगलां हें असेंब्ली सेशन जातकूच आमी एकदां सगळे बसून ताजेर एक डिसायड करया म्हणून आनी गरज पडली जाल्यार आमी फिशरीज मिनिस्टर जो दिल्ली युनियन मिनिस्टर आसा ताका मेळून हांगचो प्रॉब्लेम सांगून ती MPA कडल्यान करून घेवया. सर ती प्रायोरिटी म्हणटा पळय केन्ना जातली ती आमी फालच्यानूच काम स्टार्ट कर म्हणलां आमी कॉन्ट्रॅक्टराक आज घेवन आयल्या WRDचे ऑफिशियल्सूय आसा आनी आमी इमिडिएटली ताका फाल्यांच काम स्टार्ट करून सिजन स्टार्ट जावचे पयलीं एटलिस्ट फ्रंट पार्ट जो सामको वायट आसा तो करपाक आमी हातान घेतलो. सर आयज इन्स्पेक्शन जाल्लें आसा जॉयंट WRD आणि they have decided to start work on the jetty tomorrow itself. So what is your comment on that? ना आयज आमचो ऑनरेबल MLA दाजी बाबा आयज आमचो हे जेटीर येयला हांव ताका देव बरें करूं म्हणटा कित्याक जायते दीस जाले हें एक्चुअली फिशींग जेटीचें काम फिशींग आमचें स्टार्ट जावचे पयलें 2 म्हयने पयलीं आमी काम चलतालें सुरवात जाताली मेंटेनन्साची हे पावटी जावपूच ना हे पावटी खंयच्या कारणाक लागून फाटीं पडला आनी कितें तें कांयच खबर ना जी आमी एज अ गोवा फिशींग बोट ओनर्स आमी एवरी टायम पयलीं आमी लेटर दिता आनी डायरेक्टराक आमी सांगता की आमचें हें मान्सून फिशींग स्टार्ट जावचे पयलें तुमी मातशें तें रिपेर करा म्हणून हे पावटी डिले जाली डायरेक्टरानूय आमकां सारकें ग्रांटीड घेयलें वो फकाणां केली हें आमकां बरें दिसना तें हांवें MLAकूय सांगलां आयज गेले ते फावटी 1 म्हयनो सुमार जालो कावच घडलो केन्ना कोण एकलो तें काम सारकें हें जालो आहा पोत्रें कितें पातळ जालो आहा आनी तें उबो रावलो तेन्ना एकलो मनीस भितर गेलो हेंवूय हांवें दाजी बाबाकूय म्हणलां आनीक एकलो उदकान पडलो तो खोस पडलो तो कांय खबर ना मरोन गेलो म्हणटकच हांव म्हणटा कितें हांवें आयज कित्या लागून हो डिमांड सुबेज घातला वो हांवें म्हाजी प्रोपोजल कित्याक दिल्या तूं प्रोपोजल कित्याक दिल्या कित्याक आमकडे हिंगा आमचे काय बोट्यो चलोवपाक लावपाक जायना आनी ही म्हणटा ती रिस्क आहा आमकां ताका लागून आमी एक रिक्वेस्ट केला जे काल हांवें एक रिक्वेस्ट केला आनी तेन्ना दाजी बाबान आयकलां आसतलें की ना जाल्यार कितेंय तरी आमचें प्रोविजन करा म्हणून हांवें एक हें मागलां इट इज नॉट मे बी पॉसिबल पूण म्हाज्या लोकांक म्हणजे म्हज्या फिशरमॅनाक म्हज्या बोटकारांक सेफ दवरपाक लागून हांवें कितेंय तरी म्हणलां आनी हें आयज प्रोपोजल हांवें दिल्या पथ नंबर 11 ही जरी तो प्रायवेटायज करता प्रायवेट कंपनीक दिता जाल्यार आमकांय दिया मरे वी ऑल्सो बी सेव ऑन सायज ताका लागून हांवें कितें आयज राजीव बाबांनी स्पेशली येयला कॉन्ट्रॅक्टराक घेवन येयला ओके काम सुरवात करता म्हणून सांगलां हांव तेजो आभारी की काम सुरवात फाल्यां जावपाक जाय हालीं 7 दीस उरल्या सीजन स्टार्ट जावपाक 7 दीस उरल्या एक्चुअली हो टायम न्हू काम करपाचो हो 1 म्हयनो पयलें काम करूंक जाय आयज बोट लायतले सगळे रांपूण बोत्तले झाडां बोत्तलीं आनी कितें जातलें म्हणटकच भरपूर अडचण जातली सो ताका लागून हांव रिक्वेस्ट करता जरी तर आयज आमच्या MLAन जरी तर आयज एश्युरन्स दिला फाल्यांच्यान आपूण स्टार्ट करता म्हणून फाल्यांच्यान स्टार्ट करा तुमी आमी आमचें कॉपरेशन तुमकां आहा पूण हे कॉन्ट्रॅक्टराक पयलें कोत्ता म्हणटा कॉन्ट्रॅक्टरा पयलें सांगा की बाबा फाल्यांच्यान सारकें काम चालू कर म्हणून दाजी बाबा आनीक तुमचो एक मुद्दो जो आमकां विचारूंक सोदतालो की रस्त्यार सगळे कडेन खड्डे पडल्या आनी आतां आमी पयलां थोडे दीस पयलीं लोकांनी सुद्दां व्हरून ती माती भरली ताजेर तुमचें कितें विचार सगळ्याक पडून हांव थोडे करेक्शन करता सगळ्याक पडून जे पळय ट्रेंचीज आमी मारिल्ल्यो आज वास्को भितर खंयच खड्डे पडूना चडशे ओन्ली एक आशिल्लो तो गोवा शिपयार्डा कडेन तोय खड्डो न्ही थंय ते सिंक जाता तो सिंक जाता ताजे कडेन परत आमी कोल्ड प्रेस तें घालें आनी हें जें आसा हें अंडरग्रावंड केबलिंग जेन्ना जालें ताजे ट्रेंचीज आमी हें केल्ले
ताजेर भितर ते वयरलो लेयर गेलो एकदां कितें जाता कट करतकूच तो लेयर सुट्टा आनी त्या खातीर मातसो खड्डो पडटा ताच्या खातीर आमी खुबश्यो गोश्टी थंय ट्राय केल्यो डामर घाले कितें घाले पूण इतलो पावस आज हांव तुमकांच प्रश्न विचारता इतलो पावस आमी फर्स्ट टायम कंटिन्युअस इतलो पावस आमी केन्नाच पळोवना सो आमकां टायमूच मेवना आमी दोनदां इवन पावस आसतना रातचे कोल्ड प्रेस घाले 2 उठून सगळे जेन्ना न्हिदिल्ले तेन्ना आमी कोल्ड प्रेस घाले पूण सकाळी फुडें इतलो मोठो पावस पडलो की ते सगळे व्हांवून गेले सो आमी एक शॉर्ट स्पेल म्हणजे वत नाका आमकां पूण एटलिस्ट पावस नासतना एक दीस तरी जाय जाणे करून कोल्ड प्रेस घालो ताजेर रोलर भोंवडायलो जाल्यार ह्या पावसान तो प्रॉब्लेम जावचो ना आनी जेन्ना आमचें ब्युटिफिकेशन वर्क स्टार्ट जातलें तेन्ना हो फूल रस्तो स्क्रॅप करपाचो आसता हो स्क्रॅप करून नवो रस्तो येतलो म्हणजे लेवल आतां कितें जालां फुटपाथ सकयल जाला आनी रस्त्याचो लेवल वयर जाला उदक सकयल देंवता आनी थंय सगळी फ्लडींग जाता सो आतां आमी तो प्रपोजल घालता आसतना असो जाला की तो स्क्रॅप करतले आनी नवो रस्तो घालतले फुटपाथ वयर येतलो तेंय जावपा ना पूण म्हाका दिसता कितें हाका सोल्युशन फक्त आमी एक दीस आमी रावल्या फक्त हें करपाक हाज्या फोरकास्टा प्रमाणे अरावंड 23 ते 24 म्हणजे ह्या 2 दिसां भितर पावस कमी जावपाचे चान्सीस आसा ते कमी जाले की आमी इमिडिएटली घालतले ताजे बद्दल आमी हें काय ना आमी सगळे प्रयत्न करून जाले कोणूय थंय घाला तांकां हें केल्या पूण हांव तांकांय रिक्वेस्ट करता घालता आसतना सारकें घाला थंय माती घाल्ली आसा ताजेर लोक कितले स्लीप जाले ते पयलीं पळयात सो ताणेंय घालता आनी बरेंच काम केलें हांव पळयचें वायट म्हणटा तांकांय दिसलें की घालचें म्हणून खड्ड्या लोकांक त्रास जावचो न्ही म्हणून पूण घालता आसतना एटलिस्ट सारकें घाला सो इतलेंच म्हाका आनी काय बरें मागीर एकूच सांगचें आसा कित्याक दाजी आयज MLA आमचो हांगा फिशींग जेटीचेर ही फिशींग जेटी जेन्ना मालीम जेटी गव्हर्मेंटान जायतो पयसो मोडला ज्या बेतूल जेटी जायतो करोडांनी पयसो मोडला ही कित्याक करल्या ती म्हाका खबर ना आतां 4 वर्सां जालीं आमी NOC दिली MPD कडच्यान MPA कडच्यान डायरेक्टली टू द गव्हर्मेंट तुमकां NOC दिल्या कसलेंय हडल ना पूण हे पावटी पूण तुमी सुरवात करा जे फिशींग जेटी सारकी आमकां फिशींग जेटी दिवपाक कित्याक MPD कडेन आमकां दिवपाक जायना बांदपाकूच ना सेंट्रल गव्हर्मेंटान येवन देखून आमकां प्रॉमिसूय केलें लास्ट फिशरी मिनिस्टर येयलो तेणेंय सांगलें आतां ही एक प्रपोजल आमकां हिंगा येयली फ्लोटींग जेटी बांदतले वेदर इट इज अ फिजिबल ऑर नो तें म्हाकाय कांय खबर ना पूण हें जें प्रॉमीस आयज आमकां दिलां मनवत पारेकर साहेब हिंगा येयल्लो आयज देवान ताका स्वर्गराज दिवं कित्याक तो येवन सांगून गेल्लो आमकां फिशींग जेटी बांदता म्हूण कांय जालो ना पूण हांव एकूच तुमकां सांगूंक कोत्ता डायरेक्टर फिशरी डायरेक्टर आमकां लेटर दिता अनहायजेनीक म्हणून आयज ह्या रस्त्यार हिंगा पळया कितले फोन पडल्या हें जेन्ना सिजन स्टार्ट जालें जाल्यार उदक पडटलें आनी हिंगा घाण जातली आनी तेन्ना फिशरी डिपार्टमेंट हो हेल्थ आमकां ब्लेम करतलो आमकां MLA बाब आमकां ब्लेम करपा नाका हांव म्हाजें हें मान्सून कबर जालें पावस कबर जालो इमिजिएटली एक रिक्वेस्ट करता की ह्या हेजेर हॉट मिक्स घालपा जाल्यार घाल दुसरें या हॉट मिक्स आमी लेटर दिलें ताका तो म्हणून ताबली हाडी दिला आनी प्लस ही जी फिशींग जेटीचेर आयज आमी यूज करता न्हू ही फिशींग जेटी सारकी ना केन्ना कोसवतली ती खबर ना सकयल केन्ना पडटलें तें खबर ना सो ताका लागून हें सगळें मोतीन धरून एटलिस्ट पावस मान्सून जे काबार जालें काय ना हॉट मिक्स मातशें घालपाचो प्रयत्न करा सर कितें तुजें सांगलें ना हो प्रपोजल पयलोच गेला ताजो एस्टिमेटूय रेडी आसा सो केन्ना घालपाचें तितलेंच पळया पावस एकदां काबार जालो की ताजेर आमी विचार करपाक शकता जर बाबा आयज इन्स्पेक्शन जालें कितें म्हणून आयज आमचें सिजन स्टार्ट जावपाक फकत 7 दीस उरलेले आसले आनी आमी टेन्शन काडटाले एनसांनी दिलीप बाबूय खूब हिंगा थिंगा भोंवलो गव्हर्मेंट आमचें कांयच करूं नासलें बट आयज आमकां मातशें बरें दिसलें की आमचो MLA बाबा तेणी येवन एक इनिशिएटीव घेयलो आनी आमकां एक होप दिलो एक विश्वास दिलो की बाबा फाल्यांच आपण चालू करता आनी आमकां ते कॉन्ट्रॅक्टराक तो घेवन येयलो तें चोवन मातशें बरें दिसलें की बाबा दिसता की फाल्यां आमचें काम चालू जातलें म्हणून कित्याक बोटी जेन्ना येयल्या मागीर कोणाक चोयना असली हालत जाता आनी लास्टाक आमी कमिटीन बसले म्हणटकच बोटां आमकांच दाखयता की तुमकां लागून जालें मनीस कोण डॅमेज जालो तुमकां लागून जालें अशें जाता बट हांव ताका देव बरें कर म्हणटा की तेणें एक इनिशिएटीव घेयलो हें केलें आनी आमच्या डोक्याचें जायत्या तुमी चोयतालो डोको दिसना जाय तें करपाचें हांव रिक्वेस्ट करता राजू बाबा कडेन की
तेणें अशेंच इनिशिएटीव घेवन हें कितें आहा तें मातशें आमच्या जाग्यार घालचें आमकां फॉरेन फिशरमॅन म्हण दाखोवचें बाबा ही एक बरी जेट्टी म्हण पणजे गेलो बेतलान गेलो एक बरी जेट्टी म्हण दिसता बट वास्को येयलो जाल्यार जेट्टी म्हूण कळना आमी हूंय हाय कितें आहा तें कांय कळना बट हांव ताका चडान चड देव बरें करूं म्हणटकीर ताणें एक बरो इनिशिएटीव येयलो आनी हें फाल्यां काम स्टार्ट जाता हांव सगळे बोटकारांच्या नांवान ताका देव बरें करूं थँक्यू जालें